झालं लाईव्ह. सगळ्यांना नमस्कार. आयची पत्रकार परिषद उपस्थित असा दारमोडीचे झेडपी माझे मित्र रुपेश देसाय, ह्या भागाचे सरपंच दारमोडीचे महेश नायक, मागीर कुळ्या शिगांव पंचायती सरपंच असा गोविंद शिगांवकर, आदले सरपंच मोले पंचायतीचे सुहास असा, सावड्डीचे सरपंच सौभाग्यवती चिन्मयी नायक, साकोर्डीचे सरपंच संजना नार्वेकर, मोले सरपंच विठोबा मळेकर आणि बाकी सगळे पंच मेंबर आणि सगळे भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते आणि सगळे घातली ही ताबडतोब मिटींग पत्रकार परिषद घेवपाक कारण म्हटल्यार तुमकां सगळ्यांक खबर आसा आयज वादग्रस्त असो एक विशय अख्ख्या गोंयभर चालू आसा. तेजो विशय म्हणजे विशय चालू आसा म्हणजे तो विशय जावपाक कारण म्हणजे तो विशय एका टेबलार बसून आधी सॉल्व जातालो पुणून खुबशे म्हणजे जे विशय आहा ते भरकटत गेले ताका लागून हांवें पत्रकार परिशद घेतल्या. आनी दुसरें म्हटल्यार तुमी तो जो पत्रकारान म्हटलें की आमचो जो आमदार सावड्डे मतदार जो आयज जो गोवा एसेंब्लीचो स्पिकर जा पूण सावड्डे मतदारचो आमदार पूण तो काळो असो एक शब्द तेणी यूज केलो. ताका लागून आमचे सगळे मतदारसंघातले जे मेन कार्यकर्ते आहा सरपंच हांकां खुबशे वायट दिसलें. ताका लागून तो क्लियर करपा खातीर पत्रकार परिशद घेतल्या. खुबशे कार्यकर्ते उरले. आनी दुसरें म्हटल्यार हांव मुद्दम जावन म्हणून सांगूंक सोदतां जो तेंच्यांनी जो पत्रकारान विशय मांडलो की तो शिव महोत्सव इतले पयशे फंड म्हणलो ते अप्रुवल घेतलेले पयशे खर्च कशे केले ते फुडें ताका सबमीट करतलेच जो कोण हिशोब दिवपाचो आहा. पूण ह्या गांवडर भागान जेन्ना असो मोठो कार्यक्रम जाता जो कार्यक्रम थंय सेटअप नासता. सिटी एरियेन हे कार्यक्रम खुबशे बरे पद्दतीन जाता कारण ऑलरेडी सेटअप आसता आनी हांगा झिरोंतल्यान सुरवात करची पडटा. थंयचो ग्रावंड आहा थंय प्रत्यक्षान पळयल्लो समज पत्रकार जाल्यार कळटा ग्रावंड शेण फोंडकुलां ही सगळी मिटी लिपयता. तो रस्तो एक्सेस करपा जाय इतल्या लोकांचे एवेली जवळ जवळ 15,000 लोक कशे येतले कशे अरेंजमेंट कसो अरेंजमेंट जावपा ताका लागून थोडो खर्च येतात. ताका लागून खर्चाची चिंता न करता थंयसर जे आमचे खेडेगांवचे लोक जे एसटी लोक आसा जे गरीब लोक आसा तो येदो मोठो कार्यक्रम तांकां सगळ्यांक लायव्ह पळोवपाक मेळटा लागीं पळोवपाक मेळटा. ताका लागून थोडे पयशे मोडचेच पडटा आनी ते पयशे खर्च येतात. त्या पयशांचो हिशोब न करता कितले लोक थंय एंटरटेन जाता कितले लोकांक तो कार्यक्रम पळोवपाक मेळटा हेय विचार करपाक जाय प्रत्येक पत्रकारांनी आनी तेजेर विचार करून लोकांच्या तुमच्या माध्यमांतल्यान सगळ्या लोकांक कळो. आमी खंयच्या पत्रकाराक कांयच आमकां म्हणपाचें ना कारण पत्रकार हे तिसरो दीस स्तंभ जावन आसा. आमकां सगळ्यांक खबर आसा आमची पब्लिसिटी आनी आमचें जें कितें बरें जावपाचें गोंयांत तें पत्रकार मार्फतूच आमी मुखार व्हरता हें आमकां सगळ्यांक खबर आसा. आमकां खंयच्याच पत्रकार दुखोवपाचो कांयच हेतू नासलो. पूण तरी आसतना कोण दुखलो जाल्यार ताका आमकां एक्सप्लेन करपाक जाय. आमकां तुका दुखोवपाचो प्रयत्न नासलो. चड उलयना परत आमकां रुपेश उलयतलो मागीर सरपंच थंय सरपंच उलयतले तेंचें म्हणणें आयकून घेवया. देव बरें. सगळ्यांक नमस्कार. आमचे पत्रकार बंदूक जेका आमी फोर्थ पिलर म्हणटा डेमोक्रेसीचो कित्याक सगळ्यांक खबर आहा की केन्ना खंय कोणाक न्याय मेळना जाल्यार ते आमचे पत्रकार भाव दिता. त्या खातीर तेंचें हांव परत एकदां स्वागत करता. ही खास करून प्रेस आयज मागयला आनी ह्या प्रेसा भितर आमचो मंडळाचो अध्यक्ष बाब कपिल नायक आहा, 7 पंचायतीचे सरपंच आहा, डेप्युटी सरपंच आहा, पंच आहा, आमचो बालाजी सारको धारबांदोडेचो लिडर आसा. तुमी सगळे हांगा पळयता. ही प्रेस आपोवपाचें कारण मेन म्हटल्यार हांवें ती प्रेस आपयली कित्याक म्हाका काल उलोवंक दिवंक ना पत्रकारांनी. हांव कितें तरी सांगोंक सोदी समज पत्रकार हो कोणच्याय मनशाक क्वेश्चन करूंक शकता जाल्यार प्रत्येक मनशाक उलोवपाचो अधिकार आहा आमच्या भारत देशात. तूं सायडीन राव रे तूं उलोवनाका रे तुका आमी विचारला तूं कोण रे ही भाशा थंय जाली. तुमी परत तो व्हिडिओ रिकॉर्डिंग करून पळोवचो की तूं सायडीन राव. हे एक GNH म्हणटा 4-5 जाण आनी 10 जाण. आतां कालचो तुमकां सविस्तर सांगता. सगळ्यान पयलीं हांव माफी मागतलो कित्याक काल हांव मातसो आउट ऑफ कंट्रोल गेलो आनी एग्रेसीव जालो. तेजें कारणय हांव मांडटलो. काल आमकां ट्रेनिंग आसलेली BJPची. मोहन गांवकर म्हाजो मित्र ह्या भागाचो झेडपी आमच्या सावड्डेचो आनी ST मोर्चाचो गोंयचो अध्यक्ष आनी तो आमचो एक गणेश भाऊ फाटल्यान आमचो एक लोकप्रिय नेता म्हणटा गायडन्स म्हणटा. तो सगळ्यांक बरें सांगता सगळ्यांक घेवन वयता आनी तो सदांच लिडर कित्याक जालो पयलींच्यान कित्याक तो सगळ्या लोकांक बरोबर घेवन वचपी मनीस. मोहन गांवकर म्हणटा तो कोणाक राग येयलो तेच्या मनान कांय हें नासता उलयलो जालो. आमी काल वयतनात आमकां प्रेस येयले हांगा वयताना आमी थंय पावले. तेणी आमकां क्वेश्चन केलें तुमी सगळ्या लोकांनी आयकला प्रेसकारांनी आयकला. तेणी एपॉलॉजी मागली. आमी एपॉलॉजी हांवें सगळें डिटेल सांगलें ताका. आमी वयर गेले ट्रेनिंग सोंपलें परत ते तेंचे 10 जाण एक खंयचे तरी एकच प्रेसाचे खंयचे 10 जाण येयले आनी बाकीचे 4-5 जाण आनी तेजेर एटॅक करूंक लागले. तेणी म्हटलें आपली चुकलें एपॉलॉजी जालो मातसो आपूण स्लीप ऑफ टंग जालो. ना तूं म्हटलेंच कशें हें कशें तुका त्या मनशाक
तेन्ना मागीर हांव उलोवंक सोदी तेन्ना म्हाका त्या मनशांनी म्हटलें तूं उलोव नाका, तूं सायडीन राव, तूं कोण अशें म्हाजेर सामकी म्हाका अशें दिसलें की ते म्हाका धमकी दिता आनी उलोवंक दिना म्हणून हांव मातसो रागान उलयलो. आनी मागीर जे आमच्या आमदाराक जे कितें म्हटलें पळय, म्हणजे काळो अशें म्हटलें तेणी, म्हणजे तेजें तोंड काळें पडलेलें. तो गोंय राज्याचो सभापती आसा एक जाल्यार, आमच्या सावड्डे मतदारसंघाचो आमदार आसा, गेलीं 15 वर्सां जाली आमच्या ह्या मतदारसंघाचें प्रतिनिधीत्व करता. तो आमकां तेणी हांगा खुबशी डेव्हलपमेंट, इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट जावं, ह्युमन डेव्हलपमेंट जावं, बाकीचे खुबशे डेव्हलपमेंट केल्ले आहा. पूण तेजे आंगार समज ताका मातशें सुद्दां कोणी म्हटलें जाल्यार आमी सावड्डे मतदारसंघाचे 30,000 लोक उलयतले आनी तेजी माफी मागची पडटली. आतां हांव मातसो बॅक स्टेजीर वयता, ह्या प्रोग्रामा बद्दल उलयता. पळय, प्रोग्राम शिव महोत्सव आमी पोरूय केल्लो आनी पोरूय 10,000 लोकांची उपस्थिती लागलेली आनी गोवा टुरिझम डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन ह्या हितूंतल्यान आमकां पोरू फंड मेळ्ळेले. सो ह्या फाटी आमकां इन्फॉर्मेशन पब्लिसिटी हितूंतल्यान फंड मेळ्ळो हो प्रोग्राम करून. पळय, 2007 ते 12 हांगा धुकोड जालो मायनिंगाचो, भरपूर पयशे हांगाचो रेव्हेन्यू सगळो सरकाराक मेळ्ळो. पूण हांगा एकय प्रोग्राम केन्ना जावंक ना. सगळे प्रोग्राम पणजे, मडगांव, म्हापसा, सनबर्न हे ते भरपूर प्रोग्राम जाले. आमच्या ह्या ग्रामीण भागांत जितून आमी धुल्ल खाल्लो, हांगा एक्सिडेंट जावन आमचे कितलेशेच लोक मेळ्ळे मोटरसायकली पोना पडून. आमी खूब सोंसलेले आसा सावड्डेकारांनी. पूण जेन्ना 2012 आमच्या भारतीय जनता पार्टीचो सरकार येयलो, गणेश भाऊ सारको आमदार जालो, मायनींग नासतना सुद्दां हो मतदारसंघ फुडें कसो येयलो. दूधसागर वॉटरफॉल जावं किंवा बाकीचे जावं, सरकाराक कितें ना खंयच्या माध्यमांतल्यान आमी रेव्हेन्यू जनरेट करतात. समज आज गरीब लोकां खातीर एक आमी थंय प्रोग्राम करता, शिवरात्री म्हणटा म्हणजे एक दीस पयलीं शिवरात्री महोत्सव आमी जेन्ना करता, जेन्ना आमचे इट्स बाराभूमी जे यंग टॅलंट आमचे हे 100 भुरगे ते खंय तरी आपले टॅलंट दाखयता. तो ग्रावंड कसो आसलेलो आतां कपिलान सांगलें तसो, तेका सुदारणा करपाची, पार्किंग लॉट करपाची. इतल्यो 8,000 खुर्च्यो घातलेल्यो, त्या खुर्च्यांक बोव मारप, ती स्टेज करप, मागीर सगळ्या लोकां खातीर उदकाची वेवस्था करप, थ्रू आउट लोकांक फूड पॅकेट दिवप, लोकांची काळजी घेवप. हो प्रोग्राम एक ग्रामीण लाखाचे लोक हे करता जाल्यार तुम्ही कोण एक पर्टिक्युलर मनीस तो आडोवपाचो किंवा तो आक्षेप करपाचो कित्याक करता. आनी कितलेशे कोट्यांचे प्रोग्राम जाता मरे, त्या प्रोग्रामाक कोण उलयना मरे. आमी एक हांगातले आमचे महादेवाचें देवूळ खंय तरी ताका बरें वाव दिवपाक किंवा आमच्या दूधसागर थंय एक टुरिस्ट हे करपाक, लोकांक येवपाक आनी थंयचे सगळें कळपा खातीर आमी हो प्रोग्राम करता. जाल्यार तो त्या मनशाक दुखले आनी जेन्ना त्या मनशान उलयले पळय प्रोग्रामाच्या पयलीं, मोहनाच्या घरा कडेन एसटी समाजाचे जवळ जवळ 3 ते 3,500 लोक ताका विचारूंक लागले. ताका आपयलो थंय हांगा कळसय की हो कोण आमचो प्रोग्राम आडोवंक सोदता. मोहनाचेर तेंच्यांनी अटॅक केलो लोकांनी. तेन्ना मोहनान म्हटलें आपूण जें कितें उत्तर दिवपाचें तें आपूण दितलो आनी स्टेजीर दितलो. आनी एक तेंच्यांनी म्हटलें तुमी कोण उलोवपी, तुमकां कसलो अधिकार आहा ते स्टेजीर उलोवपी, तुमकां कोणी रायट दिला, हो गव्हर्मेंट. अरे आमी पिपल्स रिप्रेझेंटेटिव्ह, लोकांनी आमकां मतां मारून निवडून हाडला, आमी एक सरकाराचो भाग, आमी थंय ऑर्गनायझर, आमकांय अधिकार आसा. आनी तेणी म्हटलें म्हणटा आसतना तेजी बाबडी एक सगळ्या मिडियाक म्हटलें, तेणी तें नांव घेवपाचें आनी शिटकाव तेजें मातशें चुकलें. त्या खातीर तेणी परत अपोलॉजी मागली आनी हांवूय अपोलॉजी मागता की आमच्या हितूंतल्यान कितें चूक जालेला. पूण ही प्रेस कॉन्फरन्स आतां सगळे बाकीचे उलयतलेत, पूण आमी ही प्रेस कॉन्फरन्स घेतला कित्याक आमचो आमदार सावड्डे मतदारसंघाचो डॉक्टर गणेश भाऊ गांवकर हेका काळो हे एक तेणी कितें वाक्य घेतलें, त्या खातीर त्या मनशान तेजी माफी मागोवंक जाय. आनी समज माफी मागोवंक ना जाल्यार आमची सावड्डे मतदारसंघाची जनता त्या मनशाक उगी रावची ना. तू कोण काळा म्हणपी कोण? काळो म्हणपी कोण मिडियांक सगळ्यांक खबर आहा. तेणी सगळ्याच्या मिडियाचेर म्हटलं की तेजे आनी एक सांगूंक सोदता, तेज्या तोंडार काळोख पडलो म्हटलो तेणी. आनी कालय ते म्हाका विचारताले पळय थंयचो एकय मिडियाचो मनीस त्या दीस नासलो. फंक्शनाक आमी आसलेलो, गणेश भाऊ हांगा बसला, हांव तेज्या सायडीन बसला, मोहन थंय उलयता. गणेश भाऊ आसतालो, तेज्या तोंडार काळोख पडोकच ना. मुद्दम काळोख पडलो आनी तेजें तोंड काळें हें कित्याक म्हणपाक जाय आसलेलें. तुमी कोण आसले पळोवपाक थंय काळोख पडला केन्ना? थंय 15,000 लोकांक आमी सेवा दिली, उदक दिलें, बाकीचे तेंचे पयले अभंग रिपोस्ट एन्जॉय केलो. अभंग रिपोस्ट हांव मडगांव गेल्लो 900 रुपया तिकेट काडून. पळय जितेन कालेकारा हांगा समज 15,000 लोकांक 900 रुपयाची तिकेट काडून व्हरतलो न्हू जाल्यार 1,50,00,000 रुपया जाय. ते कोण दिता? आमी तो लोकांक फुकट दाखयलो आनी लोकांनी एन्जॉय केलो. आनी लोकांनी तुमी सोशल मिडियाचे लोक खूश जाले, नाचले. आनी आमच्या ग्रामीण भागाच्या लोकांक हांगा कितें तरी जालें. आमी सावड्ड्या सारक्यान कितें करूंक सोदता जाल्यार तुमी कितें. आनी सनबर्न व्हडले इव्हेंट जाता मरे सावथान नॉर्थान, कोणूच उलयना मरे. आनी आमचे बारीकशे एक इव्हेंटाचेर कित्याक तुमची वायट दृश्टी ते आमकां विचारपाचें आसलेलें. आनी कोणाक हिशोब जाय कितें जाय तो इव्हेंट मॅनेजमेंट आनी इन्फॉर्मेशन आनी पब्लिसिटी दितले, ते आमी लोक प्रतिनिधी दिवचे ना.
सॉरी असे आयज पत्रकार परिशद घेवपाक कारण म्हणल्यार एक स्पेसिफीक काल पत्रकारांक कितें जाल्लें आनी त्या हितून तेणी उलयता म्हटलें की आमचो आमदार काळो तोंड करून बसलेलो हो शब्दाचो हांव निशेध करता. हय, आमी पत्रकारांक आमी मानता बरें, त्या दिसा एक असो इन्सिडंट जाला आसतलो, पूण अशें त्या पत्रकारांक डायरेक्ट म्हणप की आमदार काळे तोंड बरें हेचो निशेध करता आनी तेणी हेचेर एपोलॉजी करची अशें हांव मिडिया कडेन मागता. कारण हांव म्हणटा की इतलो बरो प्रोग्राम आयज आमच्या गांवांत जालो पळय 2 कोटी रुपया म्हणून, पूण पयलींच तेणी सांगलें की 2 कोटी खर्च करता म्हणून. आतां ताका 2 कोटी खर्च करता जाल्यार ताका सगळो हिशोब दिवचो पडटा. सगळे ते डिपार्टमेंट आसा ते सगळे तेजे फाल्यां घेतलो कितलो खर्च जालो कितें सगळें आतांच 2 कोटी खर्च जातलो म्हणून पयलींच बोवाळ करपाचो ना. आनी 2 कोटी आमच्या वाठारांत आमच्या आमदाराक लागून हो प्रोग्राम जालो आनी थंय 2 कोटीचे खर्च जाले जाल्यार ते व्हडले न्ही. कारण आमी आमच्या गांवांतल्यान आमी सगळे सांबाळून दवरलेले आसा आमच्या गांवांत. आमचें उदक पणजेकारांक वयता, सगळें गोंयभर लोकांक वयता, आमचे आतां लायट आमच्या थंयल्यान वयता, सगळे आमी सगळे सांबाळून स्वयं सांबाळून आमी सगळे रक्षण करून सगळ्या दुसऱ्यांक दिता. आनी त्या लोकां खातीर आमच्या गांवगिऱ्या लोकां खातीर एक एंटरटेनमेंट प्रोग्राम जालो आनी तेज्या खातीर 2 कोटी खर्च जालो जाल्यार एका स्पेसिफिकूच मनशाक ते कित्याक दुखता तो विचारता. कित्याक बाकीच्यांनी म्हणजे हांव म्हणटा कितें तुका जर अशें खर्च जाता म्हणजे तुका त्रास जाता न्ही, तूं सगळे गोंयचे व्हडले प्रोग्राम विचार. अशे कितलेशे प्रोग्राम जाता कितलेशे कोट्यांनी रुपये खर्च जाता. आमी 2 कोटी खर्च केला पळय तेजो हिशोबूय सादर करतले न्ही, ते डिपार्टमेंट करता ते फक्त स्पेसिफीक ते उलोवपाचें. मागीर दुसरे दिसा कितें म्हटलें म्हणून परत आमदाराचें तोंड काय जाला हें जाला हें म्हणप न्ही अशें म्हाका दिसता. आनी स्पेसिफीक हेणी म्हटलें एकूच हेतून म्हटलां पळय ते तेणी कित्याक तेजो इंट्रस्ट म्हाका खबर ना, ते तुमी सगळ्यांनी जाणून घेवपाची गरज आसा. तुम्ही आता म्हटलें खंय तरी की अपोलायज तेणें करचो म्हणून, सो खंय तरी तुमची तितलीच मिस्टेक आसा काय ना की जेन्ना तुमी एक खंयच्या तरी एका स्पेसिफीक एक मिडियाक जेन्ना म्हणटा तेन्ना तुमी तेजें नांव घेवपाक जाय आशिल्लें काय ना? ती मिस्टेक आसा म्हणून तेणी काल एपॉलॉजी पणजे मागले की आमची मिस्टेक जाल्या आमी नांव घेवंक ना, आमी फूल मिडियाक म्हटलें ते तेजें चुकलें. त्या खातीर तो आतां सुद्दां एपॉलॉजी मागतलो, येयल्लो आसा तो पावतलो हांगा, तो एपॉलॉजी मागपाक तयार आसा की तेजें चुकलें तें तेणी तशें म्हणपाचें न्हू म्हणून. तांकां फक्त 1 तारखेच्यान झडपी तुमगेला आसा पळय माफी मागत ही 3री वेळ जाल्ली आसा. 1 तारखेच्यान फेब्रुवारी इलेक्शन जावन कितले म्हयने जाले, 2 म्हयने जावन सो फुडले 5 वर्सां अशें माफी मागत रावतलो काय कितें झडपी तुमचो? तेजी तो मातसो भावूक म्हणून भावूक न्ही, पूण कोणाचेर जेन्ना टार्गेट करता पळय तेन्ना जे निवडून दिले तेणी संयम बाळगोवपा जाय. तेणी ग्रामसभेक एका एडवोकेटाक हें केलो, टार्गेट केलो. सो तो एडवोकेट कंप्लेन करपाचो आशिल्लो पूण तेणी सॉरी म्हटलें म्हणून तो वगीर रावलो. दुसरो तेणी प्रकार पयर 8 तारखेक परत एक लेडिसाक कितें तरी म्हटलें. सो अशे प्रकार घडत आसतले काय म्हणून फुडले 5 वर्सां? ना अशें फुडें जावचें ना. ते पयर जो ते उलयलो तेजे तुमी गॅरंटी दिता? गॅरंटी दिना अशी, पूण पयर जे तिने कितें शिव महोत्सव जाल्यार ती तेजी भावना आसली. सोडून उलयता. 2 इन्सिडेंट 1 तारखेक जालो, 1 8 तारखेक इन्सिडेंट जालो. हे दोनी इन्सिडेंटाक तोच म्हत्वाचो जागेदार आशिल्लो. सो तुमी जबाबदारी घेता फुडले 5 वर्सां तो कांयच करपा ना म्हणून? जबाबदारी घेयना पूण आमी ताका सांगपाचो प्रयत्न करता, ताका समजोवपाचो प्रयत्न करता. तेजो मातसो नेचर तसो आसा पूण तो तसो ना. चेंजीस मातसो टायम लागतलो पूण 100% ताका चेंजीस करपाचो आमी प्रयत्न करता. कोण उलयता? ते ताजी की उलय. नमस्कार. आयच्या प्रेस कॉन्फरन्साक हांगा आसले सगळे आमचे सरपंच आनी आमचे पंच मेंबर आनी तशेंच रिस्पेक्टेड सगळे मिडिया. रिस्पेक्टेड कित्याक म्हणपाचें कारण आयलें कित्याक लागून, कित्याक एक इशू जालो कितें म्हणून मिडियाक आमच्या झेडपीन कितें तरी म्हणलें अशें तेजें तो ताणें म्हणलें हें तेगेले ते सगळें बरोबर आसा. पूण एक जो मिडिया ते कितें आपले बायट दिली ताका लागून हो सगळो इशू जाला. हे आमी कशें आसा आमी बाकीच्या मिडिया कडेन आमी हें करना, पूण हांव 2-3 गजाली तेगेल्यो नोट केल्यो आनी हांवें मुद्दम सांगूंक सोदतां. तेणें म्हणलें कितें ते जाग्यार देवूळ ना आनी हें ना तें ना आनी त्या जाग्यार थंय हें जालें अशें म्हणून ताजें म्हणणें आसा. पूण ज्यो भावना आसा आमी त्या देवळा खातीर जे तांबडसुर्ला देवूळ आसा ते भावना ज्यो आमच्या लोकांच्या मनाच्यो आसा तें ताणें दुखयल्ले आसा. थंय देव ना म्हणनाका, देव सगळ्यांच्या मदीं आसूंक शकता. आमी तुमच्या मिडियाच्या मार्फत मिडियाचे तुमचे भितर आमचे देव आसूंक शकता. देवाच्या रुपान आमी मनशाक पळोवपाक जाय. तेन्ना तूं म्हणूंक शकना कितें म्हणून थंय देव नासलो आनी थंय देवूळ आसलें थंय आनी प्रोग्राम हांगा, पूण आमच्यो भावना त्या जाग्यार आसल्यो. आमी शिवाचे आनी विठ्ठलाचे जे अभंग जे आसले सगळे लोक आमी नाचताले आनी लोकांनी सगळ्यांनी एन्जॉय केला.
म्हणटकीर ते जेन्ना तो उलयला पळय न्ही, ते उलयता आसतना तेणें वैयक्तीक आपले सेल्फ व्हिडिओ काडला. म्हणून तो एक तेणें उलोवपाच्या कारणान ताका एक मनशाक जर टार्गेट करपाक वयता आसतना एक मिडिया म्हणून तो वर्ड उलयला, ती खऱ्याखर चूक आसा. तेन्ना आमी स्वता जावन म्हणटा झेडपीचेर आरोप केल्लो कोणें न्ही तशें न्ही पळय झेडपीचे आरोप करपाची गरज ना एसटी समाजाचेर पळय आरोप केल्लो. ना आयकय पूण तेणें सगळ्यांचे भावना तुका आज रुपेशान सांगलें आसा रुपेशान म्हटलेलें आसा की तशें न्ही आयकय न्ही ना म्हणून आपूण राव. पयलीं सॉरी मागता म्हणून सांगलें. बरें हांवें सांगता न्ही तुका रुपेशान सांगलें तेजे घराडे 3,000 सुमार लोक गेल्ले म्हणून त्या लोकांक तेणें प्रोग्राम एसटी समाजाचो आशिल्लो काय म्हणून. पळय ना लोक गेले म्हणटकीर तो कोणाचेरूय ना चडटा तशें न्ही चडपाचें न्ही फक्त आमी कितें केलां आमी पळय तुमकां सगळ्यांक मिडियाक आमी तेणी पळय, त्याची ना apology मागली. एपॉलॉजी मागली बरोबर. आज तुम्ही कशें एक्सप्लेन केले, आज सिस्टमॅटिक आमी पद्दत तुका ऐका भाऊ आमी तूं सांग एक मिनिट आज कशें तुम्ही हे पद्दतशीर एक्सप्लेन जे करता. भावना आमचे दुखल्या पळय तेका लागून आमचे जे कितें आसा पळय आमकां प्रोग्राम करता आसतना बाकीच्या कोणाक हें केलें ना पूण तो जो उलयलो पळय तेन्ना आमच्यो भावना भितर दुखल्यो आनी ताणें खंय आमच्या आमदाराक जेन्ना काळो म्हणलो कितें जालें ते इतलेंच आमचें कांय ना आमचें महत्व कांय ना आनी आमकां तो विशय कितें आमकां वाडोवपाचोय ना. ना आमदाराक तेणें काळो अशें म्हणून आमदाराक काळो म्हणून एक एक्सप्लेन करता. काळें तोंड करून बसलो म्हणून. तोंड काय म्हणल्यार कितें हे आमच्या कोंकणीन एक सहज समज जाता की ताका तें आवडूना आनी स्पश्ट ती लायन आसा हांव तेच हेका जे लागून तें भाशण केलें गणेश गांवकाराक तें आवडूना म्हणून ताका तेणी खंय तरी म्हटलें, हा आमी ते काळ्याचो शर्ट तेका ते आवडोंक ना हे कळ्ळें न्ही? चुकीचे आहा तो न्ही, आसतालो. दुसरी गजाल तेच्या तुमची तोंडार भावना काळो दुखली म्हणटा पडोंक पळय भावना दुखली म्हणटा पळय आज तुम्ही कशें सिस्टमॅटीक वेन तुम्ही एक्सप्लेन केल्या तुमची बाजू मांडल्या तशीच ते आक्रमक रूप घेवचे पयलीं हें एक्सप्लेन करपाक जातालें तुमचे सायडीच्यानूय. आमी सगळ्या पत्रकारांक म्हणटा की आमकां हो इशू वाडोवपाचो ना, हांगा सोंपोवपाचो आनी क्लियरिफिकेशन दिवपाक जाय म्हणून आमी ना हे दोगोत आमी आयकले तांचो एक हें जालो पळय तेजेर सांगता. आणि समज कितें आहा आमच्या भितर मिसअंडरस्टँडिंग पत्रकार म्हणजे आमकां आमी खूब मानता तुम्ही आता पत्रकारांक त्याच्या आनी सोबत घेतले काय पत्रकारांक आमी फुडें वयता आनी पत्रकारूच आमकां कितें म्हणटा तें कित्याक पळय तुम्ही म्हणला तो तुमचो कलीग सो इट इज ऑल युअर रिस्पॉन्सिबिलिटी नाव. हांव घेता रिस्पॉन्सिबिलिटी पूण हांव एकच तुमकां परत एकदां सांगता तुम्ही म्हणटा पळय की तेणी तेच्या तोंडार काळो पडलो म्हणटा ती बारीकशी गजाल आहा पूण ही बारीक गजाल ना. दोन गोश्टी आहा भितर. तो एक गोंया राज्याचो सभापती आहा आनी तो ताका गणेश गांवकाराच्या तोंडार काळो कसो पडलो ताका तें आवडोंक ना हें म्हटल्यार तें एक चुकीचें जालें. सेकेंड म्हटल्यार तो हे हांव थंय फुड्यान बसलेलो तेजे तोंडार बिणार कांय काळोख ना. तो हांसतालो तुमकां जाल्यार हांव पत्रकारांक व्हिडिओ दिता. मोहन उलयतालो तेन्ना तो बरो हांसतालो आनी तेकाय पटलें तें कितें मोहन जे कितें उलयलो रिपोर्टर आरोप करता ते खरे आसा अशें दिसता. खंयचे रिपोर्टर आरोप केले पळय ज्या रिपोर्टरान तेजेर आरोप केले पळय, कोणाचे हेजेर प्रोग्रामाचे हय. सो ते हेका आवडोना आमदाराकूच आवडोना. ना आमदाराक आवडोंक ना बिलकुल मागीर आवडोंक आमदार ना. कित्याक उलोवना हा? आमदार कित्याक उलोवना? आमदाराची तुम्ही बायट घेया मरे आमदार उलयतलो. तेच प्रोग्रामा हरशें म्हणून आतां कोण मग तुम्ही आता आमदार मेळटा पळय आमदार तेजेर सविस्तर आमदार उलयतलो उलोवपाचें आसलें न्ही त्या प्रोग्रामाक. उलयतलो ना कोणी येवपाचें न्हू प्रोग्रामाक उलोवंक आमदारा कडेन. म्हणजे कितें करूया आमदारान थंय उलयल्यार परत आवाज जातलो मरे आमदार पूण कशें आमी जे आतां ही पत्रकार परिशद घेवपा कारण म्हटलें कितें सगळें आतां जे हें जाता पत्रकार जे मिसअंडरस्टँडिंग जावन जो गोंयभर जो आवाज जाता आनी जो इतलो बरो प्रोग्राम आसा तेजेरूच चर्चा जाता थंय खंय तरी स्टॉप जावपाक जाय. ताका लागून आमी पत्रकार परिशद घेतली आनी तुमी आमकां तुमच्या मार्फत आमकां अख्ख्या गोंयांत पावोवपाक जाय आनी पावयता आसतना हें हांगासरूच सोंपोवंक जाय. ताका लागून पत्रकार तुमचे सगळ्यांचे देव बरें करूं म्हणटा.